हो व्हिडिओ आसा तो कॅन्सल कल्चर डिस्ट्रॉय करपा खातीर. ताचें कारण आसा की जो एक 5 वर्सां जाली एक बहिश्कार म्हजेर चालू आसा. वेगवेगळ्या क्षेत्रांत शैक्षणीक, सांस्कृतीक, वैज्ञानीक, सामाजीक सगळ्या क्षेत्रांत म्हणटा ते कामात म्हणजे हांव मेलो तशें धरून लोक वेगवेगळ्या पद्दतीन आपलो वेव्हार करीत आसा. तांकां दखल घेवपाची गरज भासना. खंय तरी एक भंय आसा. चड शिकिल्लो, चड बुदवंत, चड शाणो, चड विचार करपी, चड प्रस्न विचारपी, फियरलेसली हाका कोण कंट्रोल करूंक शकना. म्हणटकीच ताका आपोवपाचोच ना, ताका कांय विचारपाचेंच ना आनी ताजेर हो बहिश्कार घालपाचो आनी दुसऱ्यांकय सांगपाचें कोणाकय आपय कामतीक आपयनाका. आनी तूं मेलो जाल्यार बरें जातलें. सुटले सगळे गोंयकार एकदाचे. सरकार सुटलें, NGOज सुटले, एक्टिविस्ट सुटले, विरोधी पक्ष सुटले, संपादक सुटले, पत्रकार सुटले, विद्यापिठांतले प्राध्यापक सुटले. तांकां सू जाल्लें हांव जेन्ना भायर सरलो तेन्ना. 5 वरां भितर ताणें बिडकी कवळपाक सांगली म्हाका. म्हणजे 20 वर्साचें सामान जें आसा, म्हजी पुस्तकां बी सगळें एकूण साहित्य 5 वरां भितर काडपाक लायलें. गोग्यांनी पावस पडटालो तेन्ना रडत रडत टेम्पोन हांवें तें सामान घालें. कोणें चवकशी करूंक ना. म्हणटकीच अशा एका मनशाक आतां मरच्या पयलीं तरी हे सगळें रेकॉर्डाचेर हाडचें पडटलें आनी दवरचें पडटलें. मागीर कितें तुमी गोंयकाराचें, तुमच्या तरूण पिळगेचें, तुमच्या नातराचें, पंटोराचें कितें जाता तें तुमी पळोवन घेयात. हांव एक सांगून वतलों हें सगळें. आयकुपाचें ताणें आयकुपाचें. बाकीच्यांनी बाकीचे जे तथाकथीत विचारवंत खंय खंय आपले विचार मौक्तिकां म्हणटा ती उधळत आसात वेगवेगळ्या चॅनलाचेर बी, तांची विचार मौक्तिकां तुमी आयकत रावात. आतां म्हज्या आयुश्यांतली सगळ्यान व्हडली चूक कितें? पयलीं म्हणटा ती हांव एका व्यापारी घराण्यांत जल्माक आयलो जंय कोणूच 4वी 7वी येत्ते परस चड शिकूंक ना. म्हजी आवय कन्नड मिडियमान 4वी पर्यंत शिकिल्ली. तिका हांव PhD करता म्हणजे कितलें शिक्षण शिकता तेंच खबर नाशिल्लें. हांव PhD करतालो तेन्ना म्हजी आवय सांगताली वो कॉलेजीन वता म्हणून. हांवें सांगलें PhD कॉलेज बी लागना, तें रिसर्च आसता, संशोधन. तिका संशोधन म्हळ्यारय कळनाशिल्लें कांय. म्हजो बापूय म्हणटा तो एक खापो पसरकार. जवळ जवळ ताणें 60 वर्सां फक्त एक पसरकार म्हणून खूब कश्ट केले आनी आमकां शिक्षण दिवन वाडयलें म्हणून हांव हें उलोवंक शकता. म्हजी एक व्हडली चूक जाली, हांव वाचत रावलो. म्हणजे 4.5 वर्साचेर जें हांवें पुस्तक चांदोबा म्हणून मराठी हातांत घेतिल्लें, वाचत रावलो. पिसो कसो वाचत रावलो. सगळे तरेतरेची म्हज्या हायस्कुलांतली पुस्तकां 3-1 हजार आशिल्ली ती 6-7 वर्सान सोंपयलीं हांवें. बरी बरी पुस्तकां आशिल्ली ती. थंयचे एन्सायक्लोपिडिया म्हणजे विश्वकोश आशिल्ले तेय सोंपयले, घरा व्हरून मागून घेतले आनी सोंपयले. दिवाळेच्या सुटयेन, मे म्हयन्याच्या सुटयेन वाचत रावलो. दीसभर वाचन. सरस्वती मंदिर, सेंट्रल लायब्ररी, महाराष्ट्र परिशद केंद्र, महालक्ष्मी वाचन मंदिर मळ्यांतलें जें कितें मेळटा, मागीर धेंपे कॉलेज, मागीर पोस्ट ग्रॅज्युएट सेंटर, मागीर गोवा मेडिकल कॉलेज, मागीर गोवा युनिवर्सिटी, वाचत रावलो. आनी जेन्ना थोडे थोडे पयशे हातान आयले पुस्तकां घेत रावलो. एका फाटल्यान एक वाडत गेली पुस्तकां. 10ची 100, 100ची 1000, 1000ची 10,000 आनी आतां जागो ना म्हणून जितली मेळटा तितली सांगा म्हापशां आतां आमचे कडेन 30,000 पुस्तकां आसा. आनी हांवें एकदां एक आंकडेवारी काडली तेन्ना म्हाका दिसलें की हांवें 1 लाखाच्या वयर पुस्तकां वाचलीं. आतां ही व्हडली चूक जाली म्हजी की 1 लाखाच्या वयर पुस्तकां वाचपी हो आतां टीव्हीचेर येवन, हो युट्यूबाचेर येवन आतां बडबड करता. कसली बडबडी? जाल्यार ज्ञानाची की नॉलेज सेंट्रीक सोसायटी हें म्हत्वाचें. लोक आपूण जर आपल्याक कितें खबर ना जाल्यार साट करून सांगना आपल्याक खबर ना म्हणून. ताका वायट दिसता अशें कबूल करपाक. म्हाका जर तुमी एखादो प्रश्न विचारशात आनी तुका हें खबर आसा म्हणून जर विचारशात जाल्यार हांव सांगूंक शकता तुमकां की म्हाका त्या वेळाचेर तेन्ना त्या खिणाक तें खबर नासता. आनी तुमी कितें सांगलां तें हांव लक्षांत दवरून ताचो अभ्यास करता आनी मागीर कांय दिसांनी तुमी परते मेळटात की विचारता तेन्ना सांगता की ह्या विशयाचेर हांवें इतलें शिकलां आनी म्हाका इतलें कळटा, पूण हांव तज्ञ न्ही त्या विशयांतलो. कित्याक डोमेन एक्सपर्टायज म्हणटा तो सवाय जाला गोंयांत आज. कोणी उठता वागाचो तज्ञ जाता, कोणी उठता न्हंयचो तज्ञ जाता, कोणी उठता मादईचो तज्ञ जाता, कोणी उठता बंधाऱ्याचो तज्ञ जाता, कोणी उठता एका रातीन हायड्रोलॉजिस्ट जाता, एका रातीन इकॉलॉजिस्ट जाता, एका रातीन बॉटनिस्ट जाता, एका रातीन झुऑलॉजिस्ट जाता, एका रातीन मशरूम एक्सपर्ट जाता, एका रातीन सगळे कॉस्मॉलॉजिस्ट, एस्ट्रॉनॉमर हे सगळे आमी पळयल्यात की कसले डोमेन एक्सपर्टीज नासतना. आनी हांचे नॅरेटिव्ह आतां इतलें आतां सोशल मिडियाचो प्रसार जाल्ल्या पासून
इतलें फापसलां सगळ्या कडेन वीट आयला सारको बेजार आयला सगळी उथळपणां सवंगपणां चीप पब्लिसिटी म्हणटकीच एक प्रस्न म्हाका पडलो जेन्ना असले वाद जाता वितंडवाद आंदोलनां आनी कितें उपास एखाद्या प्रोजेक्टाक जेन्ना विरोध जाता तेन्ना पयलें कितें आसता त्या प्रोजेक्टाचें ज्ञान घेवपाक जाय त्या प्रोजेक्टाची पुराय माहिती घेवपाक जाय कोणा कडल्यान घेवपाची ते प्रोजेक्ट हाडटा ते प्रायवेटाच्या प्रोजेक्टा बद्दल हांव उलयना एका आपल्या पर्सनल जाग्यान प्रायवेट जाग्यान कोण कितें बिल्डींग बांदता बंगलो बांदता घर बांदता फॅक्टरी घालता आमी ताका वचून फोर्स करूंक शकना हांव ताका म्हाका दी रे तुजो रिपोर्ट तुजें ड्रॉइंग तुजो ब्लू प्रिंट तुजो प्लॅन सायट प्लॅन हांव मागूंक शकना तो तक्रार करूंक शकता आपल्याक तो त्रास करता म्हणून पूण सरकारी प्रोजेक्ट कोणाच्या पयशान जाता मुख्यमंत्री आपल्या पगारांतल्यान दिता मंत्री दितात आमदार बी बाकीचे तांकां पगार ना तो पगार खंयचे हातूंतल्यान येता पब्लीक फंड्स 30,182 कोटीचे बजेट कोणाचे दुडू हे सगळे आता ह्या वर्साचे अंदाजपत्रक 30,182 कोटी रुपयाचे आसा आमचे पयशे ते हांव दर वर्सा म्हणजे चार्टर्ड अकाउंटंटाच्या थ्रू म्हजो ITR फायल करता खूब कमी फाटी रिफंड मेळटा खूब फाटी पयशे चडूच काडटा फिक्स डिपॉझिटाचेर सुद्दां ते पयशे काडटा हांव रिटायर्ड मनीस म्हणटकीच रिटायर्ड मनशाक पेन्शनराक आसा त्याच उत्पन्नान सगळें भागोवचें पडटा आनी म्हणटकीच कितें आसा आमकां कितेंच लिपोवपा सारकें जे सॅलरीड लोक आसात जे विद्यापिठान बी शिकून आयल्यात शिक्षक आसात प्राध्यापक आसात सगळे सरकारी नोकर तांकां कितेंच लिपोवंक मेळना प्रामाणीक मनशाक आमचें सगळें उत्पन्न जाहीर आसता खर्चूय बी लोकांक दिसता अरे बाबा हो कामात इतले लाखांनी रुपयाची पुस्तकां घेता लॅपटॉप घेता कंप्युटर घेता आनी कितें घेता मायक्रोस्कोप घेता हे लोकांक दिसता आमी कितें करता बरें बरें हातून वचून हॉटेलांनी बूस मारता जेवता खूब पयशे मोडटा जेवणा खाणाचे कित्याक हांव खऱ्यांनीच सांगता तुमकां कॅन्सल कल्चरवाल्यांक काय कळपाक जाय तुमच्या भशेन हांव आतां वखदा खातीर हॉस्पिटला खातीर आनी टेस्टी खातीर पयशे सेव करना हांव जेवणाचेर खाणा जेवणाचेर म्हज्या फॅमिलीचेर बरें जेवचें खावचें फ्रुट्स व्हेजिटेबल्स सगळ्या तरेचे खावपाचे जिन्नस नुस्तें भाजी शाकभाजी फळां हाजेर आमी भरपूर पयशे खर्च करता 70-80 हजार रुपया इतलो खर्च जाता म्हयन्याच्या म्हयन्याक 3 जाणांचेर इतले बरें जेवतात खातात आमी आमे दिसले आमे कितें कितें म्हणून ना म्हणटकीच खरेंच हे व्हिडियोय तुमी पळयशात जाल्यार हांव कितें जेवता खाता आयतारचें कितें खाता होलसम थाळी कितें आसता जाल्यार तुमकां कळटलें की खरो गोंयकार जो आसा आमच्या आज्या पणज्या शेणजे आनी पुर्वजांनी आमकां सांगलो अरे पोटाक लागता तशें जेवात रे अरे बरें जेवात रे जेवपाक जाय बरें खरें जेवणांतच आमचें वखद आसता गोंयकारांच्या सगळ्या जेवणांत तुमी पळयात मसाल्याचे जिन्नस तिखट खाण कितेंय पळयात तातूंतच आमच्या पुर्वजांनी पयलीं पासून ती जेवणां आनी तांच्यो ज्यो पद्दती आशिल्ल्यो त्यो अश्यो तयार केल्ल्यो की तातूंतच आमचें प्रिबायोटीक प्रोबायोटीक हें सगळें आसतालें म्हणजे रोग जावचे न्ही म्हणून तुमी जर आतां दाळ भात तोय वन्न सार असलें जर शिवराक सुरू करत जाल्यार तुमकां थंडी जातली शिकाचेर शिको येतल्यो सकाळीं फुडें नाक गळपाक लागतलें ताव दुखपाक लागतलो कित्याक हे सार तोय वन्न हें आमचें न्ही गोंयकारांचें आमचें कितें तिखट बांगड्याचें हुमण तेफळां घालून केल्लें सुंगटाचें हुमण सुक्या सुंगटाचें हुमण बटाटाचो कोळ बटाटाचो रोस कांद्याचो कोळ अशें उड्डा मेथी बांगड्याची तरातरांची जातून हळद आलें लसूण आनी बाकीचे सगळे जायफळ पत्री सगळें जें घालतात न्ही तुमकां आतां लवंग बिवंग तें इतलें तातूंतल्यान शेकड्यांनी फायटोकॅमिकल्स जाका म्हणटात आमी एंटीबायोटीक फायटोकॅमिकल्स पुर्वजांनी आमकां भितर घालून दिली जेवणान जगभर त्या फळां गोंयकार वापरता तितले कोणूच वापरना हांवें खंयच पळोवंक ना आतां चंदीगड पासून कन्याकुमारी पर्यंत जितली खाणां पळयल्या ती फक्त गोंयान इतले बरे ते तेफळ घालतात आनी ते सुरक्षीत दवरतात आमकां ते तेफळांतले पदार्थ एल्कलायट्स आसतात ते म्हणटकीच बरें जेवपाक आमी गोंयकार जियेतात बाकीचे लोक जेवपा खातीर खातात जेवपा खातीर आमी खावपा खातीर जियेतात आनी त्याच पद्दतीन आमी जितलो आमी विचार खाणा जेवणाचो बऱ्या बऱ्या खाणा जेवणाचो करता तितलो ज्ञानाचो करना नॉलेजीचो करना आमी इन्फॉर्मेशन हें नॉलेज म्हणटात इन्फॉर्मेशन इज नॉट नॉलेज टेलिफोन डिरेक्टरीन इन्फॉर्मेशन आसता पूण नॉलेज नासता म्हणजे नॉलेज कितें जाल्यार डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट आसात तुमचे कडेन कितले डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तुमी डावनलोड केल्यात खंयच्या प्रकल्पाचे कितले डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तुमचे कडेन आसात हे डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट वाचपाची तुमकां गरज दिसना
म्हयन्याभरा पयलीं हो इश्यू जेन्ना पेटिल्लो तेन्ना हांवें विचारलेंय बी सरकाराक, म्हाका बाबा न्हू WRDच्या इंजिनियरांक बी, मंत्र्यांक बी, की म्हाका हो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट मिराबागचो दियात. मागीर हांव ते डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टाचेर विचार करता, एनालिसीस करता, स्टडी करता. तातूंत रॉकेट सायन्स, न्युक्लियर सायन्स कांय ना. आमकां समजतात ते सगळे तरेचे स्ट्रक्चर्स आसात ते, हायड्रॉलिक्स आसा ते, फ्लुईड मॅकॅनिक्स आसा ते, युनिट ऑपरेशन तातूंतली आसता ती सगळी गॅट्स उगडपाची बी, तांचे डिझायन, तांकां प्रेशर कितलो लागता, ताजे डायमेन्शन, ताजी हायट, हाय टायड, लो टायड, टायड फ्लो, टायडल सायकल, हे सगळें खबर आहा आमकां. शिकयल्यात आमी खुबश्यो गजाली हातूंतल्यो, शिकून शिकयल्यात, थोड्यो शिकल्यातूय बी, सेमिनारां वर्कशॉपां केल्यात, लोकां कडच्यान, ओशनोग्राफर्स, हायड्रोलॉजिस्ट हांचे कडच्यान उपाट ज्ञान घेतलां. आनी परते मागीर एखादी डिफिकल्टी आयली जाल्यार ती आमी स्वता शिकून सोडोवपाक जाता. म्हणजे डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट आमी म्हणटा ते म्हजे सारके सायंटिस्टाक, PhDच्या गायडाक म्हणटा तो भुरग्याचो खेळ सामको खेळ, चायल्ड्स प्ले. कितलोय कॉम्प्लेक्स डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तुमी खंयच्या प्रोजेक्टार सुद्दां हाडून दिलो जाल्यार तो म्हाका समजता. आनी हांगाच खरी अडचण जाता सगळ्यांची, कॅन्सल कल्चरवाल्यांची. हे डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट कामती कळटात, ताजेर तो भाश्य करूंक शकता, ताजेर तो एनालिसीस करूंक शकता, म्हणून तो नाका. कित्याक हे डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट एकाय पॉलिटिकल पार्टीन, पॉलिटिशियनान, पॉलिटिकल लिडरान, पार्टी लिडरान मागिल्ले तुमकां दिसचे ना. हे डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट कोणूच मागना. चळवळ करता ते मागना, NGOs ते घेवन बसना, एक्टिविस्टांक तर कांय कळपाचेंच ना घेवन बसल्यार ते आनी कोणाक तरी दिवचे पडटले. वकिलय मागना कोण आहात ते, विचारवंत मागना. कॉलेजींतले जे जिओलॉजी, इकॉलॉजी, इंजिनियरींग कॉलेजींतले इंजिनियरींग, हायड्रॉलिक इंजिनियरींग, एनवायरमेंटल इंजिनियरींग सगळे जे टॉपिक शिकयता, आर्किटेक्चर कॉलेजींतले आर्किटेक्ट, डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तुमकां कित्याक नाकात रे? कित्याक मागना तुमी हे मिराबागचो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट, युनिटी मालाचो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट, प्रशासन स्तंभाचो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट? कोणूच संपादक कित्याक मागना? चीफ रिपोर्टर कित्याक मागना? चॅनल कित्याक मागना? चॅनलाचे व्हडले व्हडले आतां पात्रांव आनी एडिटर ते कित्याक मागना? तुमकां कोणें हाडयल्यात रे डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट मागपाक? RTI तरी घालना तुमी डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट जाय म्हणून. आनी कॉन्ट्रॅक्टरांक जे कितें सरकारान एग्रीमेंट केल्यात, कन्सल्टंट पयर एका युनिटी मालाचे कॉन्ट्रॅक्टराक पुण्याच्या कोणाक कितले 2.25 कोटी दिले. ते कित्या खातीर दिले? कितें करपा खातीर? युनिटी माल काय तो आतां जावचो ना म्हणटाले, ते 2 कोटी कितें करपाक? आनी ताजी डिझायन खंय आसा? हे युनिटी मालाचें 165 कोटीचो प्रोजेक्ट जो आसा तो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट आहा तो लिपोवपाचो कित्याक? कितें आसा तातूंत लिपोवपा सारकें? म्हणटकीच तो एसेंब्लीन क्वेश्चन घाले, तातूंतय अजाप. मागीर डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट एकाय आमदारान मागूंक ना, तांकां नाका तो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट. कोण घेवन बसतलो तो? म्हणटकीच आतां प्रत्येक हांव हाजो विचार करता. आनी मागिल्लोय जेन्ना पयलीं हांवें विचार केलो की डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट म्हाका जाय आशिल्लो तो युनिटी मालाचो, तर तो डायरेक्टर टुरिझम म्हणूंक लागलो तो हा हूं केलें ताणें, आनी तो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट म्हाका मागूनय मेळूंक ना. आनी कळ्ळें म्हाका की कितें तरी गडबड आहा. आतां गडबड कसली हातूंत? पयशे सरकाराचे न्ही, पयशे आमचे. केंद्र सरकाराचे आसूं, राज्य सरकाराचो वांटो कितलोय आसूं तातूंत. इट इज पब्लीक फंड सर. आनी पब्लीक फंडांतल्यान तुमी ते डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट त्या कन्सल्टंटा कडच्यान करून घेतात. आर्किटेक्टा कडच्यान तुमी आर्किटेक्चरल ड्रॉइंग्स करून घेतात. कन्सल्टंटा कडच्यान त्या कॉन्ट्रॅक्टाचेर नजर दवरपाक टेंडर काडटकीच आनी ते टेंडर तुमी मागीर फ्लोट करतकीच तुमी टेंडर डॉक्युमेंटूय लॉक करून दवरल्यात. टेंडर सायटीचेर गेलो तेन्ना म्हाका अजाप जालें, सगळे लॉक केल्ले आहात टेंडर डॉक्युमेंट. म्हणजे हांव जर कॉन्ट्रॅक्टर जाल्यार म्हाका ते सरकार दाखयता हे टेंडर डॉक्युमेंट, बाबा फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर कितें आहा तें. हें सगळें तुमी लिपोवन दवरता. प्रत्येक पक्षान गोंयान सत्तेर आयल्या ताणें फक्त इन्फॉर्मेशन लोकां पासून, बहुजन समाजा पासून, बारीक लोकां पासून, जांकां इंग्लीश कळना त्या लोकां पासून, प्रेसा पासून, मिडिया पासून लिपोवपाचेंच काम केलां. तुमी लिपोवन इन्फॉर्मेशन, फॅक्ट्स, ड्रॉइंग्स, डिटेल टेक्निकल इन्फॉर्मेशन, टेक्नो इकॉनॉमीक एनालिसीस लिपोवन तुमी राज्यकारभार करतात. कित्याक तुमकां खबर आसा की सामान्य लोकांच्या हातान, जे शिकिल्ले लोक आसात तांच्या हातान, विचारवंताच्या हातान, आमच्या सारक्या वैज्ञानिकाच्या हातान जर ही सगळी इन्फॉर्मेशन पावली जाल्यार तुमचें राज्य सोंपलें, तुमकां कांयच करूंक मेळचें ना. आज अशी परिस्थिती आसा. आयज मेरेन एकाय वादग्रस्त प्रस्नाचेर पर्रीकर तरी फोन करतालो, दिगंबर कामत फोन करतालो, विचारतालो, प्रताप सिंग राणे सुद्दां सल्ला मसलत करतालो. हितांक आशिल्ली तांच्या भितर. सगळ्या कडेनूच ते भायर गोंयचे कोण तरी विद्वान आहा म्हणून ते विचारनाशिल्ले. आयज मेरेन मुख्यमंत्री सावंताक समोरासमोर बसून क्लिश्ट अशा कठीण अशा प्रस्नाचेर, वेगवेगळ्या समस्याचेर कामते कडेन बसून बाबा आपूण ताजे कडेन चर्चा करची हिम्मतच जावंक ना. उलट ह्या सावंताक आमी
क्रेडीट दिवपाक जाय दोतोर सावंताक. तो म्हज्या पासून वयान ल्हान आसा म्हणून हांव दोतोर सावंत म्हणटा, तुमी म्हणटा. हांव तांकां फोनाचेर मान दिता, रिस्पेक्ट दिता. तो तितलो कितें दिता काय कितें म्हाका खबर ना. एक उपद्रव मूल्य आशिल्लो कोण तरी एक रिटायर्ड मनीस, इतलीच ताची किंमत आसा. ताका व्हडलें कांय पडिल्लें ना. नाजाल्यार तो आपोवपाचो, सल्ला मसलत करपाचो, तांकां जें कितें सजेशन पिटिशनां बी धाडटा ती रोखडी एक्शन घेवपाचो. तसलें कांय जाल्लें दिसना. विधानसभेन सुद्दां कॅप्टन वेंझी वेगसान जेन्ना विचारलें, उज्याचो प्रश्न आयलो, रानान बिनान उजो लागता ताजेर सरकारान कितें केलां, तेन्ना वेंझीक हांवें पयलींच सांगिल्लें. ताणें म्हाका चवकशी केल्ली की हाजेर बाबा सर कितें उलोवपाचें. तेन्ना हांवें वेंझीक हाजे आम आदमी पक्षाचें सांगिल्लें की हांवें सीएमाक ईमेल धाडल्या, ती तुकाय धाडटा ताची कॉपी, ती पळय म्हणून. आनी हो प्रश्न एसेंब्लीन आयलो, डिमांड फॉर ग्रँट्साचेर उलयता आसतना आयलो जाल्यार सीएमाक विचार म्हणून. जर ताणें ताका खबर नासा आनी ताका खबर आसूनय खबर ना अशें करता तो, जाल्यार विचार की कामतीन तुका असो उजो रानांक लागचो न्ही, घरान खंय करडाक आमचो गोंयान खंय करडाक लागचो न्ही म्हणून डिटेल तुका पिटिशन धाडिल्लें, ताजें तुवें कितें केलें. मुख्यमंत्र्याक हिम्मतच ना. म्हणजे एक अजिबात नांव म्हणटा ताका की समोरासमोर आसूं, बसून चर्चा करून तातूंतल्यान कितें तरी निश्पन्न करचें. मोठ्या मुश्किलीन जेन्ना अपॉयंटमेंट घेवन 2 फावटी हांव गेलो ताजे कडेन म्हज्या स्टुडंटाक घेवन, की आमी एक म्हत्वाचो सोद लायला, ताजेर आतां 100च्या वयर व्हिडिओ काडपाक जाता म्हाका, एकूच विशय घेवन. आनी सायंटिफीक एक्सपेरिमेंटाचेर आसा. हांव कितें रस्त्या वयलें शेण वेचून थापे मारपी न्ही ताची शेणी करपाक. हांव सामकें म्हणजे आयुश्याचो रोस काडला हांवें संशोधन करपाक. हांव सकाळीं 7 वतालो लॅबान, तो रातचो 11 12 येतालो. बायल तापताली म्हजेर, बेजार जाताली सारकी. इतलो वेळ तूं खंय आसता, फाल्यां सकाळीं म्हाका कामाक वचपाक जाय म्हणून. हांव रिसर्च करीत बसतालो, हांव वरांची वरां दिसाचे दीस, सुटी घेवंक ना केन्ना. सीक पडला तेन्ना अख्ख्या म्हज्या 20 वर्साच्या करियरान 15 किंवा 20 दीस सुटी घेवन हांवें बाकीच्या सगळ्या दिसांनी सुटयांनी, दिवाळेची सुटी, चवथीची सुटी हांवें लॅबान म्हज्या गोवा युनिव्हर्सिटीन काम केल्लें आसा. प्रचंड वाचन करून, बारीकसाणेन विचार करून, सायन्स कितें, सायन्साची मॅथोडॉलॉजी कितें, रिसर्चाची मॅथोडॉलॉजी कितें, ज्या हाका हांवें हात घाल्लो आसा. आनी म्हज्या आतां 80च्या वयर स्टुडंटांनी प्रोजेक्ट केल्ले आसा, ते ताची साक्ष दितले खंय आसात तांणी पळोवचो. आनी तांणी सांगचें, तांकां रडपाक येतालें की हांव तांचे कडेन इतलें काम करून घेता, बरें काम करून घेता, तांकां संशोधन करपाची प्रेरणा दिता. ते सगळें पळयता आसतले आज. 100 वयर प्रोजेक्ट हांवें गायड केले MSCच्या लेवलचेर, 100 वयर. ते सगळे पळयता आसतले. ऑफकोर्स ते आतां 200 मार्का पैकी कितले पडटले किंवा 300 मार्का पैकी होच विचार आसतलो. पूण बरे सायंटिस्ट हे सगळे विद्यार्थी जावचे म्हणून आसा. आनी तातूंतल्यान आमी खुबशे 2010 पासून इतलें काम केल्लें आसा. 1 किलो तुमी कसली आतां माती किंवा रेबो किंवा आनी कितें चिकोल किंवा रेंव आनी मिनाची माती कितें हाडून जर म्हाका दिवशी जाल्यार हांव तुमकां दाखोवंक शकता की बाबा तातूंत सेकंडरी गोल्ड म्हणजे भांगराचे कण आसा. पूण त्या हाजेर फुडें आनी सरकाराक आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याक डिटेल चर्चा करपाक अजिबात म्हणजे ताका वेळ ना. एक्शन घेवपाक विधानसभेन प्रश्नय उपस्थित जाल्यार ताका बाबा चिंता ना. हे सगळें चीनाक श्रीमंत करपाचें काम चल्लां. चीनाची सगळीं हत्यारां, चीनाचे सगळे वेपन्स, चीनाची सगळीं रॉकेट्स, मिसायल्स ही गोंयच्यान लिपचोरयां जें भांगर गेल्लें आसा मिनाच्या हातूंतल्यान, निर्यातींतल्यान, तातूंतल्यान चीनान पयसो केला. म्हणजे आज इन एंटायर वर्ल्ड इफ देर इज वन स्टेट, वन रिजन इन द वर्ल्ड विच इज मोस्ट फ्रेंडली टू कम्युनिस्ट रूल्ड पीपल्स रिपब्लीक ऑफ चायना, इट इज द स्टेट ऑफ गोवा. आमकां लज, आमच्या सरकाराक, भारत सरकाराक लज, विरोधी पक्षांक, सत्ताधारी पक्षांक लज. कित्याक एक सॅम्पल सुद्दां दिवपाची हाज्या मायनिंग डिपार्टमेंटाची हिम्मत जावंक ना म्हाका. हांवें 100 ग्रॅम मागिल्ले. भिले कित्याक रे तुमी, डायरेक्टर ऑफ मायन्स, भिले कित्याक? कामतीक तुमी कन्सल्ट करूंक ना, केन्ना येवंक ना, डिस्कशन करपाक आपोवंक ना, स्ट्रक्चर्ड मिटींग घेवंक ना. 20-30 फावटी फोन केल्यार चीफ सेक्रेटरी एक फावट फोन घेता, नाल्यार तो सदांच मिटिंगेक आसता आमचो डॉक्टर कंदावेलू. कित्याक रे बाबा, कित्याक बाबा इतलो पयस दवरता तूं आतां? म्हणजे तुमी सगळे अधिकारी जे आतां बसल्यात घटनेच्या नांवान आतां तुमी काम करतात बी, तांकां सायंटिस्टांनी जो शोध लायला आनी जे काम करतात, रिसर्च पेपर पब्लीश करतात, आनी हा सूर्य हा जयद्रथ अशें आसता. म्हणजे कशें की कोणें एक म्हाका चॅलेंज दिलें, फकाणां मारलीं, हे एका आमदारान सांगलें की लोक ताका हांसले. जेन्ना भांगराचेर हो डिमांड फॉर ग्रँट्साचेर हो आमदार उलयतालो तेन्ना ताणें एक स्टेटमेंट केलें, कामतीन गोंयान भांगर आसा म्हणून सांगलें, तेन्ना लोक ताका हांसले. हांवें ताका विचारलें, हें हांसपाच्यो गजाली, हे पब्लीश पेपर म्हूण सांगलें तुका हांवें. एनआयओच्या हातून आतां तुमकां एका सायंटिस्टाक एक सुंगट मेळ्ळें नव्या जातीची, कुल्ली मेळ्ळी आनी ताणें पब्लीश केली, जाल्यार
लोक तांकां हांसले अशें म्हणटले तुमी. तूं हळदोण्याची किंवा हांगाची खंय शिवोलेची किंवा मोयराची किंवा नाशिनोलची माती हाड मरे आनी यो हांगा. एक आमदार येवन शिकून गेलो सगळें. वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे मंत्री तांकां सांगलें न्हंयांतली सगळी रेंव आहा सोनारबागी तुमी आतां घेवन येयात हांव दाखयता म्हणून तुमकां. शिरोडेचे आमचे आमदार आहात तांकां तांची तयारी आशिल्ली सुभाष शिरोडकरांची की हांगा म्हजे कडेन येवन लॅबान हांगा पळोवपाची. घरांतूच ल्हानशें हांवें मायक्रोस्कोप आनी बाकीचें सगळें दवरलां. व्हडलें कांय लागना ताका सामान, चड लागना. युरिया आलेमांव ऑपोजिशन लिडराकय सांगलें तुज्या घरा कडेन एक दीस येता आनी तुकाच दाखयता फॅमिलीक म्हणून की भांगर कशें डिटेक्ट करपाचें तें मागीर काडपाचें कितलें आसता प्रमाण बी तें मागीर. पूण तुमी ना म्हणूंक शकना. आनी तें सदांच आसता बी तशें कांय ना. तें पळोवपा सारकें व्हडल्या प्रमाणाचेर आसा. अख्ख्या गोंयांत ते रेवेन धरून तुमकां सगळ्या मातयेन सगळ्याकच आसा तें आनी सिद्ध केलां तें आमी. सगळे तरेचे सॅम्पल्स आमी एग्जामीन केल्यात. ICP AES ह्या पद्दतीन, XRD ह्या पद्दतीन, SAM EDX ह्या पद्दतीन बऱ्यांतले बरी मशिनरी वापरून, एनालिटिकल इन्स्ट्रुमेंट वापरून ती सोदल्यात आमी. म्हणटकीच DPR कित्याक नाका? म्हणजे जशें हांव म्हणटा की इतलो प्रचंड रिसर्च 16 वर्सां भांगराचेर सेकंडरी गोल्ड ते कोलार बी मेळटा ते फातर धाडून सायनायड घालून काडपाच्या भांगरा बद्दल हांव अजिबात उलयना. कित्याक खूब लोकांची समजूत जाली आसतली की खाणींतल्यान जें काडटा ना खाणींतल्यान हें सेकंडरी गोल्ड हें खूब प्राचीन जवळ जवळ 1.5-2.5 अब्ज वर्सां पयलीं तयार जाल्लें तें एक देणगी ती आमच्या भूमातेची, आमकां खरीच देणगी. आमकां इट इज अ गिफ्ट फॉर गोवा. म्हणजे हांगा इतलें तुमकां कल्पना आसतली की बँडेड आयर्न फॉर्मेशन म्हणून आसा तें खूब पोन्ने आनी संवसारांतले ह्या गिऱ्यावेले ह्या प्लॅनेटावेले सगळ्यात पोन्न्यांतले पोन्ने फातरी गोंयांतच आसात. दे आर नोन ए ट्रॉन्जेमायटीक नेस अनमोडान मेळटात ते. ताच्या फाटल्यान चंद्रनाथ ग्रॅनायट आसा आमचे कडेन, काणकोणा ग्रॅनायट आसा, तेय बी 3.25 कोटी वर्सां पयलींचे, 2.5 अब्ज वर्सां पयलींचे, 3.25 अब्ज वर्सां पयलींचे. म्हणजे इतले पोन्ने फातर गोंयांत आसात. म्हणजे गोंयांत इतली मॅटालोजेनीक जाका आमी म्हणटात प्रॉविन्स की खूब तरेचे मॅटल्स ज्या राज्यांत मेळटा तातलें एक गोंय. आनी ह्या गोंयांत आतां जे सगळे प्रोजेक्ट्स बी चल्ल्यात ते खुड्डेपणान चल्ल्यात. म्हणजे बाबा थंय कितें आसा संपत्ती ती पळोवपाची ना. ती कसली माती आसा पळोवपाची ना. कसली खडपां आसा पळोवपाची ना. कसले तरेची उदकाची संपत्ती आसा पळोवपाची ना. रानां वनां बायोडायवर्सिटी कितें आसा, हॅबिटेट डायवर्सिटी कितें आसा, इकोसिस्टम डायवर्सिटी कितें आसा पळोवपाची गरज ना. ते आमचे कन्सल्टंट पळयतले. तांकां दियात तुमी लाखांनी कोट्यांनी रुपया आनी आमकां मारात हांगा कोयराच्या बल्लान. म्हणटकीर DPR मागूंक ना. डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट आयजूय बी एकूय जाण मागना. युनिटी मालाचो मागना, प्रशासन स्तंभाचो मागना, मिराबागचो मागना. आनी मिराबागचो मागपाची गरजच येवची ना. कित्याक म्हाका डिपार्टमेंटांतल्यान कळ्ळें की तांचे कडेन नाच, तो करूंकच ना. तो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट खंय तांणी करूंकच नाशिल्लो मिराबागचो. खूब खटपटीन कित्याक बाकीच्या भितर आनी म्हज्या भितर एक फरक की हांव सगळ्यो बाजू तपासल्या शिवाय हांव तुमकां जाय बरें दिसपाक जाय, आंदोलकांक बरें दिसपाक जाय, प्रेसाक बरें दिसूंक जाय, संपादकांक रिपोर्टरांक बरें दिसूंक जाय, आनीक कोणाक बरें दिसूंक जाय म्हणून हांव पोजिशन घेवंक शकना तुमकां बरें दिसूंक जाय म्हणून. वी आर रॅशनल ऑब्जेक्टीव पीपल, सायंटिस्ट. आनी आमचें ओपिनियन आसता, आमचें मत आसता तें इट इज बेस्ड ऑन इम्पिरिकल एविडन्स, डिटेल टेक्निकल एनालिसीस. म्हजी गोमतीची रात तुमी. आय वोंट चेंज माय ओपिनियन. म्हाका कसलेंच सर्टिफिकेट नाका. म्हाका खूब म्हणजे लोकांनी वायट कितें कितें म्हणिल्लें आसा. खूब दुस्मान आसात. खूब लोक वेगवेगळ्या पद्दतीन सोशल मिडियाचेर डिफॅमेशन करीत आसात आनी तोंडार मात हॅलो हाय बी म्हणटात, शेक हँड बी करूंक सोदतात. तातूंत वकील आसात, इंजिनियर आसात, रिटायर्ड गव्हर्मेंट ऑफिसर आसात. खूब पद्दतीन निर्बत्सना अशी घाण हें करप ही चालूच आसता. ही गोंयची परंपराच जावन पडल्यात ती. जांकां ज्ञानाच्या क्षेत्रांत मुकाबलो करूंक जायना, वादविवाद घालूंक जायना मुखार येवन सरळ फॅक्ट्स अँड फिगर्सा सकट. ते आतां तांकां जे सायंटिस्टांनी आमच्या सारक्या जे उपलब्ध करून दिलां सायन्स टेक्नॉलॉजीच्या मिडियमांतल्यान, सोशल मिडिया, हे सगळे इंटरफेस, इंटरनेट, मोबायल, लॅपटॉप, टॅबलेट, हाच्या फाटल्यान टेक्नॉलॉजी आसा. टेक्नॉलॉजी फाटल्यान सायन्स आसा आनी सायन्साच्या फाटल्यान आमच्या सारके सायंटिस्ट आसात. हें तुमी विसरूंक शकनात कशेंच. आनी एका सायंटिस्ट सरकारा कडेन जेन्ना हे डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट मागता, GSID विचारता की प्रशासन स्तंभाचो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट म्हाका जाय. हांव पयलींचो स्टेट प्लॅनिंग बोर्डाचो 7 वर्सां मेंबर आशिल्लो. सगळ्यान व्हडली बॉडी आमची प्लॅनिंगाची. हाय पॉवर टुरिझम ग्रुपाचो हांव मेंबर आशिल्लो.
आनी खुबश्या सरकारी समित्याचो मेंबर आशिल्लो आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या कमिट्याचो मेंबर आशिल्लो. म्हणटकीच म्हाका तुमच्या पॉलिटिक्सान अजिबात इंट्रस्ट ना. आय एम ए पॅट्रिऑटीक पर्सन. हांव एक नॅशनलिस्ट पर्सन. इंडिया इज ग्रेटर देन मी. माय कंट्री इज ग्रेटर देन मी. नंदूचो फाल्यां गोबोर जातलो सांतिनेच्या मसुंडेन आनी थंयच मातयेन आनी खंय थंय उदकान उडयला तेजे हाडां मेल्यार ती एक रूप जातली. नंदू इज नॉट इम्पॉर्टंट. आय एम नॉट इम्पॉर्टंट. आय एम जस्ट सर्वंट ऑफ माय कंट्री. माय एंटायर सायन्स career and life is dedicated and devoted to this country, this great country. पूण ह्या मनशाक तुम्ही जो निस्वार्थीपणान काम करता, अचूक क्वेश्चन विचारता, पॉइंटेड क्वेश्चन विचारता, सरकाराक मदत करता. सरकाराक म्हणजे आमकांच आमी मदत करतात. सरकार म्हणजे वेगळें कांय नासता. फक्त ह्या वाटेचे त्या वाटेन, त्या वाटेच्यान ह्या वाटेन 5 वर्सांनी जावंक शकता तितलेंच. लोकांनीच तांकां मतां घालून निवडून दिल्ले असतात न्ही, आनी तातूंत तांकां मतां घाल्ले आसता ती मतां घालूंक ना विरोधान आसत तांचें रिप्रेझेंटेशन प्रत्येक आमदार करता. म्हणजे जेन्ना आमी MLA ऑफ एक्स अँड वाय कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा तेन्ना इतलें लक्षांत दवरपाची तरी गरज आसा काय ना की तो सगळ्यांचेच जे वोटर्स लिस्टान नांवां आसात तांचोच रिप्रेझेंटेटीव आसता तो. पूण हे कोणूच आमदार म्हाका दिसना की बाबा डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट आमकां दियात म्हणून हें करात. मिराबागचें म्हाका एक पॉवर पॉयंट प्रेझेंटेशन ज्या दिसा ते करपाचें आशिल्लें तें धाडलें. ताजेर म्हजें कितें म्हणणें आशिल्लें तें तांकां धाडलें हांवें. तें सरकारान सगळ्यांक जाहीर करूंक ना. पूण म्हाका लक्षांत आयलें की जेन्ना आतां घोशणा जाली म्हणजे सगळें घुवन निमाणें थंयच आयलें. हांवें तांकां इतलोच प्रश्न विचारिल्लो की लिफ्ट इरिगेशन ह्या हातूंत जेन्ना तुका पंपींग करून उदक काडटात, प्रश्न इतलो आशिल्लो की 50 mld काय कितलें उदक 50 मिलियन लिटर्स म्हणजे 5 कोटी लिटर दिसाक उदक पंपींग करून तें तांकां पंचवाडी खंय तरी प्रोजेक्टा पर्यंत व्हरपाचें आशिल्लें जाल्यार ते पंपींग व्हडले पंप घालून ते काडपाक जातले. ताचे खातीर बॅरेज घाल, दोनी वाटेच्यान मागीर न्हंयच्या धडेक वणटी बांद, वॉल म्हणटा ती बांद. सगळें पळयलें तें हांवें. ड्रॉइंग बी सगळें स्टडी केलें. म्हाका ते तातूंत खूब दोश दिसले आनी हांवें 16 पानाचें एक डिटेल टेक्निकल एनालिसीस करून ते सरकाराक, मुख्यमंत्र्याक, वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट, तांचो इंजिनियर सगळ्यांक धाडून दिले. खूब दीस जाले हाका. आतां सगळें वाचून मागीर सरकाराची प्रतिक्रिया येवंक ना, कित्याक तांकां आपली मिस्टेक आहा ती कितें कळ्ळें आसतली. हांवें पयलींच ऑब्जेक्शन घेतिल्लें तांकां. कित्याक व्हडलो यू शेप्ड बँड आहा ताका आमी मियांडर म्हणटात. मियांडर म्हणजे न्हंयचो प्रवाह, जुवारेचो झीग झॅग ह्या पद्दतीन जेन्ना वाकडो तिकडो जावन तो भायर सरता मागीर दर्याक मेळपाक, हे झीग झॅग जो जावन मागीर एक पेनिन्सुला टायप जमनीचो एक आकार तयार जाता आनी न्हंय 2 वाटेन दिसता ती सुळको कसो तो जमनीचो. थंयच पुलाच्या हातूकडे 2 बॅरेजी बांदपाचो तांचो जो ते पॉयंट आशिल्ले ते पळयतकीच म्हज्या लक्षांत आयलें की ताजी हायड्रोडायनॅमीक बी सगळी स्टडी सारकी जावंकूच नाशिल्ली. ती नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ हायड्रोलॉजी रुरकी तांकां तांणी करूंक दिली. तो रिपोर्टूय मागून मेळूंकच ना. नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ हायड्रोलॉजीन जर रिपोर्ट जर मिराबागचो केला तो जाहीर करूंक जाय आशिल्लो, अपलोड करूंक जाय आशिल्लो, सगळें अपलोड करूंक जाय. तर न्युक्लियर सिक्रेट कांय ना. म्हणजे भाजपा गव्हर्मेंटाक कितेंच ना. एक वेबसायट तांची सारकी चलना. कितें उलयता ती आतां. सगळे पक्ष सारकेच. काँग्रेसीच्या राज्यांत म्हणून कितें आमकां खूब म्हायती मेळटाली, इन्फॉर्मेशन एक्ट आयलो अशें ना. ते राज्यकर्त्याचें धोरणूच आसा की कमीत कमी लोकांनी वाचचें, तांकां कमीत कमी म्हायती दिवपाची, सगळें लिपोवपाचें. ऑफिसर फायलीन, ऑफिसर आपल्या आलमारींनी व्हडले बरे रिपोर्ट घेवन बशिल्ले असतात, आपुणूय वाचना आनी आमच्या सारक्यांकय ते स्टडी करून वाचपाक दिनात. हें दुर्दैव आसा. आनी तुमी पळयात कळसा बांडुरा. कित्याक सांगता हांव कळसा बांडुरा हे आमी आतां वाद घालतात न्ही गोंयांत. आतां कळसा बांडुरा आमचो विरोध आसा ताका. कळसा बांडुराचे 2 जे प्रकल्प येवपाचे आसात, डॅम्स घालपाचे आसात म्हादयेचेर वयर तुमकां कर्नाटकान, नेसरी गांवाच्या कुशीक कळसा आनी बांडुरा. जाल्यार ताजे 6 वॉल्यूम आनी ताजे सगळें ड्रॉइंग आनी सगळें कर्नाटका निर्वरी निगम, कर्नाटकच्या सरकारान लोकां खातीर स्टडी करपा खातीर अपलोड केल्ले आसात. आमचे करच ना. तांकां करपाक नाका. DPR कोणाक नाका गोंयांत. वाद जाय, आंदोलनां करपाक जाय, डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट नाका. चिमलच्या लोकांक सांगिल्लें ते विसरले. एक पत्र मेळ्ळें आझाद मैदानाचेर सगळें बंद जालें, ठप्प सगळें. अरे बाबा न्हू, डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टाचे तुमी कितें केलें फुडें? तुमकां डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट नाका. प्रशासन स्तंभ युनिटी मालाचो काय सरकारान सांगलें दुसरे कडेन खंय व्हरता म्हणटकीच विशय सोंपलो. मागीर तुमी युनिटी माल आनी प्रशासन स्तंभाचे डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट कांयच मागपाचें ना, कितेंच मागपाचें ना. आनी मिराबागचे आतां डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट जरी नासले जाल्यार ताचे बद्दलचे जे टेक्निकल सगळे रेकॉर्ड्स जे आसात ते मागपाचे ना, ताजी स्टडी करपाची ना. लोकांक पिशान काडपाचें सदांच. आनी आमचे सारके सायंटिस्ट जे तळमळीन
कोणाचीच बाजू कट घेनासतना सत्याची बाजू घेतात. कित्याक सायन्स इज ओन्ली सिकींग ट्रूथ. आमी कितें पुजा बिजा करीत बसना, हाजी पुजा कर, ताजी पुजा कर, हाका गाराणें घाल, ताका गाराणें घाल, हें आमी करीत बसना. ते करीत जाल्लेली टॅक्नॉलॉजी तुमच्या पर्यंत पावतीच नाशिल्ली. आनी कोविडाचे वॅक्सिनी कोण घेवचो नाशिल्लो. सगळे मागीर प्रेयर करीत बसपाचे, देवा आमकां बरो कर, देवा आमकां बरो कर, देवी आमकां बरें कर, अशें करून तुमकां कोवीड गेलो. भावार्थाचो विशय तो. विज्ञानाक कांय पडूंक ना ताजें. सायंटिस्ट म्हणटा ते एक गांव दोन कुडके. सगळे आजूबाजूक पळयात आतां तुमचे कुशीक आतां खंय रावतात लोक, वाचतात ते पळयतात ते तांणी पळोवचें कितें हातूंत विज्ञानान दिवंक ना तुमकां. पळयात आजूबाजूक तकली वयर करून, तुमच्या हांगावेले कपडे पळयात. गिफ्ट ऑफ सायन्स टॅक्नॉलॉजी कितें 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 आमी आतां इतलें सायन्स टॅक्नॉलॉजी वापरून आतां हें सगळें चलना. तुमकां नॉलेज सेंट्रीक आसा हें कळच ना. 100% एज्युकेटेड, 100% एज्युकेटेड, वी हॅव 100% लिटरसी. कसली कर्माची लिटरसी. तुम्ही एकाय आमदाराक एकाय मंत्र्याक विचारना गिव मी द डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट म्हणून हट्ट धरनात तुम्ही. सरकारान 150 200 कितले केले एमओयू खबरूच ना. खंय गेले ते एमओयू. आरोग्य मंत्री एमओयू करीत सुटला. बाबा ते एमओयून कितें आसा रे बाबा. हे तुम्ही एमओयू व्हडल्या व्हडल्या कंपन्या कडेन करता, आमकां दाखयात मरे. तुम्ही तांकां कितें दितले ते. लोकांची आतां रगत काडटा, DNA काडटा, आनी कितें काडटा. कोण व्हरता रे ते सगळें. ते एमओयू आमकां केन्ना दितले तुम्ही. वेगवेगळ्या कंपन्या कडेन तुम्ही केल्यात पळय ते कित्याक अपलोड करना हेल्थ डिपार्टमेंटाच्या सायटीचेर. असे खूब प्रस्न आसात. आनी खरें युद्ध आसा. रियल वॉर इज इन्फॉर्मेशन वॉर, नॉलेज वॉर. विसरूं नाकात तुम्ही. म्हणून सगळें सुरू जाल्लें कित्याक जाल्यार हांव ज्ञान मेळोवपा खातीर एक क्युरियस चायल्ड, एक पॅशनेटली क्युरियस चायल्ड, एक भुरगो जाका सदांच हजारांनी लाखांनी प्रस्न पडिल्ले असतात. हागतना मुत्तना, जेवतना, खाताना, चलतना, धांवतना सुद्दां ताका प्रस्न पडिल्ले असतात. ताच्या मनान प्रस्नाची एक व्हडली व्हडली एक लांबच्या लांब अशी लायन लागिल्ली असता. हे प्रस्नच घेवन हांव जल्माक आयिल्लो. हे प्रस्न म्हज्या मुखार सातत्यान असतात आनी ते प्रस्नाची उतरां सोदीत हांवें ज्ञानाचो शोध घेतलो. हांव मरतकीच तुमकां कळटलें हांव कितलें काम हांवें केल्लें तें आनी कितलें काम म्हाका करपाक शकतालो ती. पूण हो बहिश्कार आसा, कॅन्सल कल्चर आसा. ताणें म्हजो एक इनविजिबल खून केला. खून. दीस कॅन्सल कल्चर हॅज मर्डर्ड मी. म्हणून म्हाका असो येवचो पडटा, उलोवचो पडटा, सगळें स्पश्ट करचें पडटा. जर आमकां खंयच्याय प्रोजेक्टाचे डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट नाकात जाल्यार ते विरोध आनी हें बी करतात ताका कसल्याच तरेचे एक नॉलेज सेंट्रीक हें मेळना. लोक बाबडे आपले खूब त्रास कश्ट करून दीसच्या दीस काडून जिवाक त्रास करून आंदोलनां करतात. तांकां नाका आसतात त्यो खुबश्यो गजाली वतात थंय आमकां दिसतात. पूण सरकार सगळें लिपोवन दवरता. तांकां कोणाकच डिटेलान खरी स्पश्ट सत्य म्हायती दिना आनी आमकांय दिना. आमी ना लोकांक सांगपाचें सरळ की बाबा न्ही ही परिस्थिती अशी आसा आनी ही परिस्थिती अशी ना. तें जायना. म्हणटकीच डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट, कॉन्ट्रॅक्टरा कडले केले एग्रीमेंट, तातले टर्म्स, इंजिनियरींग ड्रॉइंग्स, कन्सल्टंट जे नेमतात प्रोजेक्टा खातीर तांचे कडेन केल्ले सगळे कॉन्ट्रॅक्टाचे टर्म्स, एमओयूज, हें सरकार लिपोवन दवरीत आयलां. विचारात तुमी कोणाकय विचारात खंयच्या प्रोजेक्टाचे कितें तुमकां डिटेल्स खबर आसात काय म्हणून. आतां आनी तशेंच लोक पळयतात कितें तरी प्रोजेक्ट चालू आहा, कितें तरी प्रोजेक्ट चालू आहा, कोणाक पडलां. जेन्ना खूब त्रास जाता, लोकांक भयंकर त्रास जाता, तेन्ना लोक रस्त्यार येतात. नाजाल्यार अशे कितलेशे सरकाराचे प्रोजेक्ट अशेंच जाले. मागीर ते कितें रूप ताजे स्लॅब पडपाक लागता, कळमेतात, पावसाचें उदक भितर येता आनी कितें जाता. हें सगळें कित्याक लागून. जाल्यार आमचो सहभाग खंयच ना. आमकां कोण कांय विचारीत ना. सरकार म्हायती, इन्फॉर्मेशन, प्रोजेक्ट रिपोर्ट सगळें लिपोवन दवरतात. छळ करता अधिकारी धरून सगळे. आपुणूय वाचपाचें ना, दुसऱ्याकय वाचपाक दिवपाचें ना, आपूण अभ्यास करपाचो ना, दुसऱ्याकय अभ्यास करपाक दिवपाचो ना. म्हणटकीच आमी स्वातंत्र्य मेळयलें, ब्रिटीश सत्ता गेली, पोर्तुगीज सत्ता गेली आनी कोणाची सत्ता हाडली आमी. अशा लोकांची जे जुलूम करतात न्ही, तांच्याच लोकांची न्ही, हे जुलूम चालूच आसा न्ही. अरे बाबा आमी आमच्या लोकांच्या पयशांतल्यान हे सगळें तुमी प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स केल्या, प्रोजेक्ट प्लॅनिंग केलां, सगळें केलां, ते तुमीच घेवचे बसल्यात रे बाबा सगळे आमच्या खर्चान. आनी लोक कशे आतां वतात कुड्डे कशे ह्या तशाच लोकांक आनी सत्तेक मतां घालपाक. तांकां दिसना को अन्याय म्हणून वो तांच्याच पयशांनी केल्लो जुलूम म्हणून वो. कितें अर्थ आसा ह्या राजकारणाक 5-5 वर्सांनी येता त्या इलेक्शनाक. आनी विरोधी पक्ष म्हणून कितें येवन सत्तेचेर आयले जाल्यार फाल्यां कसलें तरी कडबोळें करून फाल्यां कितें उजवाड घालतले तेय दिवपाचें ना. कसलीच इन्फॉर्मेशन
ह्या वाटेन लोकांक दिवपाचे नात ते, कित्याक आज अशेंच चल्लां पयलीं पासून, कांयच दिवपाचें ना इन्फॉर्मेशन. म्हज्या सारके चड विचारपी क्वेश्चनांक तर कांयच दिवपाचें ना. आनी अशें चल्लां. आनी हे मूलभूत प्रश्न जे आसात, इन्फॉर्मेशन सरकार जे लिपोवन दवरता, ताजेर घाव घालनासतना, ताजेर कसलीच आंदोलनां जायना, ताजेर कोणूच उलयनात. एक गोंयचो एक सादो एटलास ना आमचे कडेन, गोंयचो सादो एक स्पश्ट नकाशो ना, एक न्हंयो खंय आसात आनी कितल्यो आसात ताजो सुद्दां एक सादो मॅप म्हाका दाखयात तुमी सरकारा कडेन आसा जाल्यार. आनी तो शाळांनी आनी आमच्या एज्युकेशन इन्स्टिट्युशन वण्टीर लायलो दिसता जाल्यार पळयात तुमकां. गोंयांतले 90% तुमी टिचर्स आनी स्टुडंट आहात तांचे इन्फॉर्मेशन घेयात. वॉट इज द रियल मॅप ऑफ गोवा, मॅप ऑफ इंडिया विचारात तांकां, की आमच्या कंट्रीचो, आमच्या देशाचो खरो मॅप कितें आसा रे बाबा, तो तांकां विचारात, दाखयात तांकां वेगवेगळे. ते तांकां खबरूच ना की अक्साई चीनान खाला, आझाद काश्मीर पाकिस्तानान खाला, आनी थोडो पार्ट चीनाक दिला पाकिस्तानान काडून. असो आमचो फाळणी केल्लो मॅप ते भारताचो मॅप म्हणून खूब शिक्षक वापरतात, PhDचे विद्यार्थी वापरतात, सायंटिस्टूय वापरतात आमचे. हांवें सरकाराक खूब फावटी हाजेर तक्रार केल्ली आसा. ज्या देशान, देशाच्या नागरिकांक, ज्या गोंयच्या नागरिकांक, विद्यार्थी प्राध्यापकांक भारताच्या नकाशाची सारकी म्हायती ना, तांचे कडेन गोंयच्या नकाशाची, गोंयच्या एटलासाची, गोंयच्या भुगोलाची, गोंयच्या इतिहासाची, गोंयच्या इकॉलॉजीची, बायोडायवर्सिटीची आनी जे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट सरकार प्लॅन करता ताची कशी म्हायती आसतली? कोणाक जाय ही म्हायती? कोणाक जाय आनी कितें करतले म्हायतीचे? म्हणटकीर ते तकलेक त्रास नाका, कटकटी नाका म्हणून सरळ म्हणजे कितें जालें जाल्यार प्रेसा कडेन धांव मारपाची, बायट्स दिवपाची. ऑन वॉट बेसीस? म्हजो पयलो क्वेश्चन आहा की DPR खबर नासतना तुमी हें सगळें बरयतात, सगळे छापतात, व्हडले व्हडले रिपोर्ट्स असतात, लेख बरयतात, ते कितें चल्लां? तुमकां DPRच लागना हें बरोवपाक? डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट सरकारा कडेन आनी तुमी बरोवन मेकळे, नकाशे पळोवंक ना, आर्किटेक्चरल ब्लू प्रिंट पळोवंक ना, कितेंच पळोवंक ना, आनी कितें बरयतात ते तुमी आतां? आनी ते मागयनात कोणूच बाबा. पत्रकारांचो एक बाबा डेलिगेशन गेला बाबा मुख्यमंत्र्या कडेन किंवा पर्यटन मंत्र्या कडेन जावं किंवा उदकाच्या खात्याच्या मंत्र्या कडेन, WRDचे शिपणावळ खातें कोण कोण आहात ते तांचे कडेन गेला अशें केन्ना दिसूंकच ना. आमकां दियात म्हणून सगळे नकाशे आनी रिपोर्ट्स. खंयच्या शतकान शेकड्यान रावतात आमी? कोणाची फकाणां करतात आमी? आमचीच फकाणां करतात आमी. म्हणजे अशे लाखांनी प्रस्न आसात म्हजे कडेन, खरेंच लाखांनी प्रस्न आसात. म्हणजे अंत ना हाका. जितलो हांव उलोवंक शकता तितलो हांव उलयत रावतलों. कित्याक कॅन्सल कल्चर आहा ताका एकच आतां एंटीडोट हांवें सोदून काडला, तो अशें सगळें स्पश्ट उलोवपाचें. कित्याक हांव मरतकीच काय म्हाका उलोवपाक मेळचें ना, म्हजी मागीर जिबली बंद जातली, वाचा बंद जातली न्ही, म्हाका उलोवपाक मेळचें ना मेल्या उपरांत. ताचे पयलीं ते सगळे व्हिडिओ काडून दवरिल्ले बरें म्हळें हांवें. फुडें कितें जाता तें जावं न्ही, गोबोर जावं न्ही, राग जावं न्ही, कितें जावं न्ही. पूण हें सत्य म्हणटा तें लोकां मुखार येवपाकच जाय की सरकारां येतली वतली, विनिवडणुको जातल्यो वतल्यो, युती फुती सगळी जातली, पूण कित्या खातीर? तुमी आश्वासन दिलां लोकांक की आमी कितेंच लिपोवपाचें ना लोकां पासून म्हणून. दिलां केन्ना? एखाद्या राजकीय पक्षान दिलां, मंत्र्यान दिलां, मुख्यमंत्र्यान दिलां? सरळ सांगलां ताणें पत्रकार परिशदेन, कॅबिनेट मिनिस्टर बी हे जातकीच एक स्टेटमेंट करचें डॉक्टर सावंतान की अमक्या 1 एप्रील पासून एकूण एक सरकाराचे डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट, ब्लू प्रिंट्स, मॅप्स, मेमोरंडम ऑफ अंडरस्टँडिंग सायन केल्यात ते सगळे अपलोड करता म्हणून. कर बाबा स्टेटमेंट. हांव रावलां आयकुपाक मुख्यमंत्र्या कडच्यान की सगळी म्हायती जी आसा सरकारी पयशान, जनतेच्या पयशान तयार केल्ली सगळे एग्रीमेंट जे आसात ते तूं अपलोड कर. 1 एप्रीलच्यान सांग, करता म्हणून सांग. आनी मागीर तुका कळटलें की मागीर लोक स्वता वाचूंक लागतले, तुमकां राज्याक आनी देशाक फायदो जातलो. तुमी सदांच म्हणटा राष्ट्र मुखार, मागीर आमी, मागीर पार्टी. अशें आसा न्ही. आमी राष्ट्रवादी. वी आर ऑल्सो पॅट्रियट्स डॉक्टर सावंत, मे बी more than you, because we serve people without any power. We are powerless. I have just one vote, but I don't have the power that you are having. So when are you uploading each and every detailed project report, each and every blueprint, engineering drawing, architectural drawing, memorandum of understanding, contract signed, MOU signed under all departments? When are you going to upload, Dr. Sawant? This is my question to you. You answer it.